एक्चुअली आमकां कांय खबर नासले, अरविंद भाव आसा तेणें आमकां फोन करून सांगलें. आमी एका फंक्शनाक आसले आनी हो इन्सिडंट जाला पळय तो. हांगसर कोस्ट गार्ड आसा, बिहायंड कोस्ट गार्ड म्हणजे बोगमालो रनवे स्ट्रीट आसा थंयसर इन्सिडंट जाला. आमी ताबडतोब धांवले थंयसर आनी पळयलें जाल्यार तेजी गाडी थंय आसली आनी गाडयेच्या भितर तेजें रक्त बीन पडलेलें आसलें आनी पोलीस स्पॉटाचेर आसलेले आनी पुलिसांनी ताका एम्बुलंस घालून ताका इमिडियट शिफ्ट केलो चिकले कॉलेज हॉस्पिटलांत, म्हणजे सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत. आनी आमी ते स्पॉटार वचून पळयले जाल्यार अशें कितें कळ्ळें की कोण तरी बॉम्बेच्यान कोण तरी येयल्ले अशें म्हणून, आनी तेंच्या भितर कितें तरी वादावत जालो कितें प्रॉपर्टी मॅटर आमकां सारकें खबर ना अजिबात. आतां ऑलरेडी पुलीस इन्वॅस्टिगेशन करता आनी ताका तेंच्यांनी गन शूट केलो आनी इमिडियटली ताका हांगसर हाडल्या बरोबर आतां ऑलरेडी आमकां जालां कितें तें खबर ना. आमी स्पॉटार वचून पळयले, पुलीस आसले, पुलीस इन्वॅस्टिगेशन करताले. आमी थंय पी आय आसलेले राजन निगळे आनी आमचो निलेश राणे. आतां अशें आयकलां की एस पी बीन येवपाचें आसा, इन्वॅस्टिगेशन चलता, पूण फुडली कितें कितें खबर ना. एक्चुली कोण कितें खंयच्यान कोण येयले, कोणें कितें मारलें तें कांय खबर ना. आतां पुलीस इन्वॅस्टिगेशन चालू आसा. तरी पूण आमी मागता कितें, अशें जे इन्सिडंट जाता गोंयान खंयसर जावं आमच्या राज्यान जाता थंयसर ऑलरेडी गव्हर्मेंटान आनी आमच्या पुलिसांनी ताबडतोब हेजेर एक्शन घेवपाक जाय. कारण इनोसंट जे भुरगे आसा ते मारले गेले वयता आनी हेजो कितें गुन्यांव नासलो म्हाका दिसता तरी दिसता. कित्याक हेंची फॅमिली निवाळ्यार बरी आसा, भाव भयणां आई बापूय तेजे आसा आनी हो बरो भुरगो म्हणून परिचीत आसा ऑलरेडी निवाळ्यार. आनी अशें जावप म्हणल्यार एक आमकां एक धक्को बसलेलो आसा आनी आमी मागता पुलिसां कडेन जो गुन्हेगार कोणी आसा, कोणी आसूं ते, तेंकां ताबडतोब धरपाचो आनी ते कितें सजा जावपाची अशें म्हणून. तेज्या वांगडा अनेक भुरगो आसलो, तेज्या बद्दल कितें सांग. अशेंच आयकलां हांवें, म्हाका एक्चुली खबर ना. त्या भुरग्याक मेळून प्रतीक म्हणून भुरगो आसलो, पूण ताका सारकें कांय खबर ना. ते आतां पुलीस तेजें इन्वॅस्टिगेशन करता, स्टेटमेंट बीन रिकॉर्ड करता, फुडलें कितें तें कळटलें. आनी एक गाडी आसली त्या स्पॉटाचेर रेंट अ कॅब, म्हाका दिसता ती डब्ल्यू रजिस्ट्रेशन चड करून कलंगूटची आसपाक जाय. त्या हितून ते कोण आरोपी आसले पळय ते शूटआउट केल्या उपरांत ते धांवताले आनी तांचो तोल जावन ती गाडी सकयल पडली आनी ती गाडी थंय स्पॉटाचेर आसा आनी हे खंय धांवले ते खबर ना. पुलीस आजुनूय तपास करता. तो पुलिसांनी ऑलरेडी राउंडअप केल्लो आसा, रंगवी स्ट्रीट जी आसा खंय इन्सिडंट जाल्लो आसा सगळ्या राउंडअप केल्लो आसा आनी पळया कितें तरी आरोपी मेळपाचे हितून ऑलरेडी पुलिसांक कितें तरी क्ल्यू मेळपाचे शक्यता आसा. आनी पुलिसांनी एक आनी एक नोंद करून घेवची कितें सायडींतल्यान नेव्हीचे जे कॅमेरा बीन आसा तितूंतल्यान कितें तरी फुटेज मेळटा पळोवपाक जाय. टुडे अराउंड 5 o'clock दीस इवनींग देर वॉज एन इन्सिडंट ऑफ अ शूट आउट between a couple of people and unfortunately it has happened here in my ward, Rangavi Isorsi, which is part of Velsampali Isorsi Panchayat. And as you can see, this section of my ward is a bit isolated, and we have been constantly requesting the police for additional patrolling. We have also approached the MLA of Kortali constituency, Mrs. Alina Saldana, to ensure that we have additional patrolling. And I am sure this work has been taken up, but this is a very unfortunate incident that has happened today. I would also like to mention that many of the residents in my ward are senior citizens, retired people, and whose children are away from Goa. And this incident has actually shocked everybody. So requesting all authorities to please increase the patrolling in these isolated areas. So kuch leads vagera kuch hue hain abhi prima facie, this is a case of injury by firearm. So we are just gathering all the leads that we have. We are working on it. The victim is Thank you.